आसा भितर तुमचें नांव खंय तरी वयर आसा कितें सांगपाचें आसा आनी बाकीचे जे इतकी वर्सां काम केल्लेले BJPचे ते बी आसा रेशीन कशें आसा अध्यक्ष हें शेवटी कशें जातलें पळय ताका आमगेले स्थानिकूय इनवॉल्वमेंट आसता मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंटूय इनवॉल्वमेंट आसता ह्या दोगांय भितर दोगांयचो समतोल जाल्या नंतर खालातून खाला आमचें म्हणजे कितें आमच्या कडसून नांवां वयतलीं एक 2-4 नांवां आहा पळय ती सेंट्रलाक वयतलीं आनी सेंट्रलाक थंय ठरतलें बाबा कोण आहा आनी कितें आपआपल्या पद्दतीन प्रयत्न करप न्हू तुमकां अजून डिस्कशन जावना अजून नांव तुमचें वयर येवंक ना अशें दिसता अजून तुमचें नांव वयर येवना कशें दिसता की इतलीं वर्सां तुमी भारतीय जनता पार्टीन इतले कार्यकर्ते काम केलां तुमी सगळे पॉलिटिशियन तुमच्या वांगडा आसले कशें आहा एक हो तो टोटली प्रश्न आहा पळय हो पक्षाचो प्रश्न आतां म्हाजो इंडिविज्युअल प्रश्न आहा हांव पक्षाचें प्रामाणीक काम केलां आनी फाटलीं 30 वर्सां एका पक्षा बरोबर आहा म्हणजे खंयच इकडे तिकडे वचपाचे प्रयत्न करूंक ना एकूच पक्ष सुरवातीक एक 2-3 टर्म हांव MGक मत मारता महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो हांव पयलोच म्हणजे तेन्ना हांव वोटींग जालां पळय म्हणजे पयलें मत हांवें शिव चिन्ह आसलें पळय तेचेर मारलें आनी त्याच्या नंतर मागीर एक कमळाचेर येयला पळय न्हू ते आज पर्यंत ह्या चिन्ना विरुद्ध हांवें केन्नाच मत मारूंक ना आनी पक्षाशीन काम करतना हांव पक्षाशीन प्रामाणीक काम केलां म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की ह्या पक्षान काम करतना म्हाका 4 फावटी निवडून येवपाची संदी मेळ्ळी स्टेटीचेर मंत्री म्हणून रावपाची कामां मेळ्ळी विविध कॉर्पोरेशन्स कला अकादमी सारके इन्स्टिट्यूशन चलोवपाचे म्हाका संदी मेळ्ळी आनी सगळ्यात म्हत्वाचें ऑर्गनायजेशन म्हणून हांव उपाध्यक्ष पर्यंत हांव गेलो म्हणजे स्थानीक मतदारसंघाचो उपाध्यक्ष पासून तो स्टेटीचो उपाध्यक्ष पर्यंत काम करपाची म्हाका संदी मेळ्ळी आनी सगळ्यात व्हडली गोश्ट म्हटल्या नंतर जी कोर कमिटी आसता जी डिसिजन मेकींग पक्ष आनी सरकार ह्या दोगांयचें कोऑर्डिनेशन म्हणून जी कोर कमिटी आसता ह्या कोर कमिटीन मनोहर पर्रीकारा बरोबर म्हाका 6-7 वर्सां ह्याय कोर कमिटीन काम करपाची संद म्हाका मेळ्ळी तशें जर पळोवंक वचत तर म्हाका दिसता ह्या पोजिशनाक म्हाजे इतको आनी रायट मनीस कोणूच नासलो अशें म्हाका दिसता कित्याक बाकीचे बी दावेदार आसात ते तुमचे कलिग्स आसात ना कशें आसा पळय शेवटी पॉलिटिक्स हे पॉलिटिक्स द गेम्स आनी ही गेम आहा पळय हे सगळे खेळपाची प्रयत्न करता आनी हे सगळे खेळपाची प्रयत्न करतना जो मनीस त्या दिसा बरें परफॉर्मन्स करतलो थोडो वयर उरतलो म्हणजे फुटबॉलाचें उदाहरण घेतना जो मनीस चड गोल करतलो तो कदाचित क्लिक जावपाची शक्यता म्हणजे प्रयत्न सगळे आपल्या परीन प्रयत्न करता सगळ्यांक दिसता की आपूण जावचे आमचे मित्र बाब दिलीप परोळेकर आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो म्हाजे मित्र दुसरे मित्र दयानंद तोपटे आहा तेकाय दिसता आपूण जावचो आमचे तिसरे मित्र आहा दामू नायक आहा हेंकाय दिसता की आमी जावचे लास्ट इलेक्शन जेन्ना सदानंद तनावडे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ली तेन्ना सुद्दां दयानंद मांद्रेकर दिलीप परोळेकर दामू नायक हे तेन्नाय रेशीन आसले आनी आजूय रेशीन आहा शिवच्या मतदारसंघात आता 4 टर्म येयलेले आसात प्रामाणीकपणे ह्या पक्षात काम केल्ले आसा म्हटल्यार जाता पूण आजून सरकार खंय तरी तुमचें नांव येवपाक फाटीं आहा म्हणजे नांव विचार करता तुमी ना कशें आसता हांव काल MP इलेक्शन जालें आनी ह्या MP इलेक्शनान सुद्दां
म्हाकाय दिसतालें की म्हाकाय एम पी म्हणून संदी मेळची. एम पी मागपाक कितें आहा म्हाकाय पूर्ण खबर आसलें की भाऊ आहा पळय तो सिटींग एम पी आसलो. सिटींग एम पी आहा आनी एखादे गोश्टीर एखादो मनीस सिटींग आसल्या कारणान दुसरो जो मनीस दावो करता वो दावो करता पळय तो तेका व्हडलें हें आसना. म्हणून प्रयत्न करपाक कितें हांव तेन्ना प्रयत्न करतालो आनी ओवरऑल म्हाजे बायोडाटा पळयल्या नंतर म्हणजे बायोडाटा पळयल्या नंतर हांव इल्लो असो वयर गेल्लो. ते भाऊक शेवट पर्यंत कॉम्पिटेटर म्हणून हांवूच आसलो पूण तिकेट भाऊक मेळ्ळी. पूण कदाचित हांव इतकेंच सांगूंक शकता जर तिकेट म्हाका सुद्दां मेळ्ळी जर न्हू कदाचित हांव भाऊ पेक्षा चड मतांनी जिखूंक शकता. हें आसलें तशें हें ना. पूण हें कांय ना भाऊक मेळ्ळी म्हणून तशें हें कांय ना. भाऊक मेळप हें आमचें हें आसलें. मांडेकर बाबा शेवटचो प्रश्न हे आता तुम्ही एक मित्रच कशें आसा एकठांय वांगडा इतकी वर्सां राजकारणान आसात. तुम्ही एकत्र असे सगळे एक 5-6 जाण एकत्र बसून तुम्ही एक तुमच्या भितर एक कितें की आपण जाता अशें कितें थारलां अथवा पळय कशें आसता जरी मित्र आसले सगळे जर आसले जायत एकदम बरोबर आहा. पूण कशें आहा पूण हो जो इश्यू आहा पळय तेन्ना सगळ्या जाणांक दिसता न्हू तेका दिसता की आपणाक मेळचें दुसऱ्याक दिसता आपणाक मेळचें म्हणून. हांगा आमी चौगूच जाण बसून आमी ठरोवंकूच शकना तशें जाता. हांगा 10 जाण बसल्यार डिसिजन जायना आनी कितके 4 जाण जर आसले बरे मित्र आसले हे आसले ते आसले तशें नसना. आमी 2 जाणां दिलीप आमच्या वांगडा आसता. काल सोबतेचो घर विशय आपलो म्हाका आमंत्रण आसलें हांव गेल्लो थंयसर. सगळे दामू कितें आसा तर दामू आमच्या वांगडा बरे कॉन्टेक्ट आसता फोन करता हें करता तें करता बरें हें करता. कितें हें चोर तो अहें न्हू. आनी म्हाका दिसता हो जो स्पेसिफीक हो जो इश्यू आहा पळय तो केवळ जो आमी 2 जाण ठरोवपाक तो आमच्या हातीन ना. एक सगळें सांगपाचें म्हटल्यार म्हणजे फाल्यां हांवें तुज्या प्रश्नाचें उत्तर म्हटल्यार कशें आमी 2 जाण आमी 2 जाण दावेदार आहात तो आमी 2 जाण आमीच 2 जाण हें ठरोवंक शकता काय ना. तेका स्टेट आहा स्टेटीचो अध्यक्ष आहा हांगा मुख्यमंत्री आहा हांगातली वेरियस जे ऑर्गनायझींग कमिटी आहा हे सगळे लोक हितून इनवॉल्व आहा आनी ह्या सगळ्या लोकांची फे तेका लागता. तशें इतके हे ऑर्गनायझेशन प्रश्न आसल्या कारणान ते आमच्या हातीन ना आनी जितके दावेदार आहात तेंच्या हातीन काय. तुम्ही बी एक रेशीन आसा त्याच्या अध्यक्ष पदाच्या कितें दिसता भारतीय जनता पक्षान रेशीन आसा ना हे कोणाचें सांगपाचो लागना. आमच्या पक्षांत शिस्त अशी आसा की तूं मॅच्युअर्ड जाला तूं जर समजा अध्यक्ष तो भुताचो अध्यक्ष आसूं मंडळाचो अध्यक्ष आसूं किंवा आपल्या हेजो गोवा प्रदेशचो तेच ती नांवां काडून वयर धाडून हे करून हाडटा सँक्शन करून हाडटा आनी मागीर ती पदां तांकां दिता. पूण ह्या बारा हांव नकळो म्हाजे कडसून काल म्हाजो जो बायोडेटा आहा पळय तो घेवन ते गेल्या आनी म्हाका अध्यक्षाचोय फोन येयल्लो नानावडे साहेबाचो की आयज की तुजें नांव ते एक आमी 4-5 नांवां धाडल्या ते 4-5 नांवां पैकी तुजें एक नांव आसा अध्यक्ष पदा खातीर आनी ती आमी दिल्ली धाडलां ते केन्ना तरी सँक्शन जावन येतलें मागीर समज जर कितें आहा पळय ते तुका न्यूज दिता इतकें म्हाका सांगलां. तुमकां कितें दिसता हितून खंयतरी तुमच्या नांवाचो समावेश जातलो अध्यक्षपद मेळटलें आदी पासून तुमी ट्राय करीत आसा तुमचे केंद्रीय नेते आसात ते बी बरे जवळचे आसा हेच्या पयलीं तुमी प्रेसा कडेन उलयतना तुमकां कशें आसा पळय ह्या राजकारणान कोण कोणाचो मित्र न्हू कोण कोणाचो दुश्मन आं तें न्हय हें न्हय की तिथं मोको येयलो बरें करता. म्हाका आमच्या देवेंद्र साहेबान म्हाका 22 इलेक्शनाक तुका तिकेट आमी दिना कित्याक कांय कारणाक लागून दिना पूण तुजें फुडलें पुनर्वसन जातलें आनी त्या आशेचेर हांव रावला. सो तेणी जर म्हाका म्हणजे पार्टेन जर सांगलें आनी दिलें जाल्यार ताका न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो हें मात्र तुमकां नक्की सांगता. जे उमेदवार आसा ते सगळे तुमी अनुभव घेतलेलो आसा बीजेपीचो तेतून बाकीचे बी आसा जयराम मांडेकर अथवा बाकीचे आसा तेंचो बी दावो ह्या अध्यक्ष पदा खातीर तेचे बी कितें ना म्हाका कोणाचें कांय म्हणपाचें ना.
जो कोण BJPचो कार्यकर्तो हा सिनियर आसा इतके वर्सां आतां हें अध्यक्षपद गोवा प्रदेशा खातीर तेंच्यांनी दावो करचो ते कोणाक करप हें आमचें केंद्रीय नेतृत्व आहा तेंच्यांनी सगळी कुंडली आमची सगळ्यांची कुंडली तेंचे कडेन आसता आनी ती कुंडली पळोवन हें करून एनालायसीस करून ते अध्यक्ष निवडटा.